आज हांव मडगांव हॉस्पिटलान येयल्लें आसा. तुमकां खबर आसा हांव फाटल्या दिसांनी बॉम्बे म्हाज्या NGOच्या कामाक लागून गेलें तेन्ना 21 तारखेक म्हाका एक फोन येयलो आनी मॅडम म्हाका देरान मारला, म्हाका त्रास जाता, कितें करूं. तेन्ना ताका हांवें सांगलेलें तूं एक कंप्लेन कर, तुका लागीं पुलीस स्टेशन जें आसा तुका. आनी ताणें कंप्लेन करतलो. जेन्ना हांव आतां येयलें काल पळय तेन्ना ताका हांव मेळ्ळें, तेजे डॉक्टरा कडेन तेजी खबर विचारली कितें जालां कात जालां. ताणें म्हाका फक्त फोनार सांगलेलें कितें जालां म्हणून, पण डॉक्टरा कडेन म्हटलें सारकें करुया. इवन कोलवा पुलीस स्टेशनाचो PI आसा तेजे कडेन हांव उलयलें आनी सांगलें ताका मॅटर. PIन ताका खरें म्हणल्यार तेज्या देरा पयलींच ते केस जाल्या बरोबर ताका 151 केल्लो, कारण तो मस्ती करता, मारता बरयता म्हणून. तुमी पयलीं आयका ती कितें सांगता ती. 21 तारीख को हम लोग गए थे हमारे ससुरे के घर पे, तो उधर ही हमारा ससुरे का वो बस्ती का कुछ कर रहे थे हम लोग पूजा, तो वहीं पर मेरे और मेरे देवर और मेरी सास का कुछ लफड़ा हुआ. तो लफड़े में वो मेरे देवर ने मेरे ऊपर हाथ डाला, मेरे पति के ऊपर मारने गए और मैं 3 महीने की प्रेग्नेंट हूँ. तो मुझ पर मारते मारते मेरे आंख पे भी आया है वो और उसकी बीवी, दोनों मिलके इतना मारा है. वो पूरा अभी तक जो ड्रेस पहना हूँ उस पर अभी तक खून लगा हुआ है और सीरियस कंडीशन में थी मैं यहाँ. इतना वो मार के मेरे को ब्लीडिंग निकाला है. फिर भी हम लोग पुलिस स्टेशन गए तो हमारे को वहाँ आधा 1 घंटा सिर्फ इन्वेस्टिगेशन किया, कंप्लेंट हमारी फाइल नहीं की वो लोग. बाद में गाड़ी तक नहीं था हम लोग को मेडिकल कराने के लिए. फिर मेरे पति ने प्राइवेट टैक्सी करके मुझे हॉस्पिटल पहुंचाया और वो उसको सज़ा भी नहीं मिली, उसको कुछ समझाया भी नहीं. एक ही दिन में उसको बाहर निकाल दिया बेल पर और हमारे कंप्लेंट का अभी तक कुछ भी रिएक्शन लिया ही नहीं. तो मुझे अभी इंसाफ चाहिए. हाँ, बच्चा भी मेरा अभी डॉक्टर ने भी 6 दिन मेरे को एडमिट किया, रखा, दवाई गोली सब दिया, मेरे को ब्लीडिंग भी हुआ. अभी बच्चा सेफ नहीं है मेरा. डॉक्टर ने भी बोल दिया है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है बच्चे को. हाँ, मेरे इसके वजह से मेरे बच्चे की जान भी जा सकती है. मुझे अभी इंसाफ चाहिए. पळय कितें जालां खबर आसा, जेन्ना आमी डॉक्टरा कडेन विचारलें, डॉक्टरान म्हाका ब्लिडींग जालें म्हणून विचारलें. डॉक्टर म्हणपाक लागलो तशें ब्लिडींग जातलें ताका, कित्याक तेजो प्रेशर हाय जाता, सडनली जाता. आमी ताका तशें ट्रिटमेंट दिल्ली आसा, पण फुडें कितें जायत आपूण सांगूंक जायना. घरा कडेन समज ताका डिस्चार्ज दिल्या उपरांत घरा कडेन गेलें जाल्यार घरा कडेन ताका ब्लिडींग चलता. आपूण गॅरंटी दिना म्हणटा ते आत्ता पेशंटाक बरें आसा जाल्यार आत्ता पेशंटाक कितें जाता, कित्याक ते भुरग्याचें आसा. तेन्ना आपूण म्हणटा तशें कांय करूंक शकना म्हूण सांगलां डॉक्टरान. आनी भुरग्याची आपूण गॅरंटी घेवना. ती आतां आवय बापायनी कितें तेजेर हें घेवपाचो. पण म्हाका एक सांगपाचें आसा की जेन्ना तुमी मारूंक वयता, कोणाक तरी हें करता जाल्यार कित्याक त्या बायलांचेर आंगार हात उखलूंक जाय. ते आतां सांगता की आपल्याक केन्नाच कोणें मारूंक नासलेलें आनी त्या देराच्या हेका लागून ते भियोन तेजो ते केन्नाय म्हणजे 3 म्हयन्याचे भुरगे तेच्या पोटांत. फाल्यां त्या भुरग्याक कितें जालेलें हेका जबाबदार कोण. आनी ते चिंतून तेजी BP हाय जाता आनी ते सारकें ना. डॉक्टरान ताका लागून नॉर्मल जावंक जाय म्हणून ताका 6 दीस दवरले. डॉक्टर पण गॅरंटी दिना, त्या भुरग्याचीय गॅरंटी दिना ना, तेजेय कितेंय जावंक शकता म्हणटा. आमी कांय सांगूंक शकना म्हणून. आनी ताका आतां डिस्चार्ज दिला की ताका जर चड जाता जाय जाल्यार परत हॉस्पिटलान यो म्हटलां. पूण कितें आसा खबर आसा, आतां ते सांगता की डॉक्टर पुलिसांनी ताका सोडूंक ना. खरें म्हणजे डेप्युटी कलेक्टरा कडेन 151 केल्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टरान ताका तेजेर केस आतां ती चालू उरतली आनी ताका एक 6 म्हयन्याचे ते कोर्टान वयचें पडटलें. पण अशें करून ताणें एक बायलेचेर हात घातला, बायलेच्या आंगार थापट मारला, ताका दुखणून घातला अशें म्हणून हांव काल PIक जेन्ना मेळ्ळें, PI कडेन रिटर्न ताणें कंप्लेनूय दिल्ली आसा. आनी त्या कंप्लेंटीचेर 354 अशें ताका पयलींचो कालम तो आसा. आतां ताका 79 काय कितें तरी लागता म्हणटा. नवीन कायदो जाला तो. आनी हेकाच लागून आमकां जाय तेजेर ताका FIR करपाक जाय. कित्याक आपली बायल, तेजी बायल काय न्हय, तेज्या भावाची बायल, कित्याक आंगार हात लावंक जाय आसलें. तेच्या आंगार तुमी पळयलें रगत बिगत कशें तिजेर उसळा बिसळा. तेच्या सासूमायकूय ताणें मारलेलें. ताका लागून ताका 151 जाला. आमची परत रिक्वेस्ट आसा की ताका 354च्या हेज्या प्रमाणे, पयलींच्या कायद्या प्रमाणे ताका एरेस्ट करपाक जाय आनी तेजेर ते हेंय लागपाक जाय. आनी त्रास तो करीत रावतलो. आज तेंचे भुरगे तेंचे ना जाले, तेंचे भुरगे येवपाचे जल्मान येवच्या पयलींच
तेजेर जर आघात जाला फाल्यां ताका कितें जाता, फाल्यां तो भुरगो कुलपो जावंक शकता तशेंच दवरलें जाल्यार. अशें म्हणून डॉक्टरा कडेन आमी डिस्कस केला. डॉक्टर म्हणटा की मागीर फॅमिलीचे हेजेर आसा, कितें करचें कळना. आनी हें ब्लिडींग आपल्याच्यान आपूण आतां थारमयला म्हणटा, तें ब्लिडींगाचें कांय सद्या ना. पण जर फाल्यां ब्लिडींग जाता जाल्यार घरा कडेन वचून आनी कितें जावं जाल्यार ताका आमी जबाबदार ना म्हणटा, तें तेणें चिंतपाचें म्हणटा. पण आतां तें नॉर्मल आसा, तेजी डायबिटी हाय जाता आनी इतलें तेजें जाता. सपोज आतां ते आमच्या वांगडा उबे सुद्दां आसा जाल्यार घाम ताका भरपूर सुट्टा, म्हणजे ते आजुनूय टेन्शनान आसा. आमचें काम चालू आसा ताका कावन्सिलींग करपाची. इवन डॉक्टरांनी ताका ती स्नेहा सॅरल म्हणून एक डॉक्टर आसा, तिणी सांगला हें सगळें टेन्शन घेवं नाका म्हणून, तूं बरी जातली, बरी राव, भुरग्याची काळजी घे आनी तुजी काळजी घे. पण काळजी घेवपा साठी डॉक्टरान गॅरंटी दिवं ना की ते भुरगे उरत का वयतत अशें म्हणून गॅरंटी डॉक्टरान दिवं ना. म्हणूनच आमकां मातशें हें आसा की तेजेर एक्शन घेवप चड गरजेचें आहा. तेजेर FIRूय करपाची आनी ताका भितरूय उडोवपाची की दुसऱ्याच्या बायलेच्या आंगार धांवून वयता आसतना तूं मागीर कोणाची जावं, तुजी भावजय जावं तुज्या भावाची जावं आनी कोणाची जावं, कोणाच्याय बायलेच्या आंगार वयताना जावं तेज्या स्वताच्या बायलेचेर जावं, तेणें अन्याय करपाक जायना हें ताका कळपाक जाय. आनी आमची विनंती आसा कोलवा पुलीस स्टेशना PIचे कडेन ऑलरेडी तांकां हांवें सांगलां, तेंच्यांनी सांगलां आपूण एक्शन घेता तेजेर म्हणून. हेंच आमचें मागणें आसा की खंय तरी भुरग्याक मार बसता, खंय तरी ह्या बायलेक मार बसता आनी हेजेरूच ताका लागून तेजेर एक्शन जावपाक जाय, जेणे करून परत ताका अशें कितें तरी कृत्य करपाक दिसना. हेच्या पयलीं सुद्दां ताणें आवयक आपल्या केंसाक धरून मारलेलें खंय, म्हणजे कसलो मत हो. बायल घरान येयल्या बरोबर आवयचेर हात उखलता, जेणी जल्म दिला, ऑपरेशन करून तिका भुरगें जालां खंय तें, आनी चेडो तेजो तो, आनी तो आवयक आतां मारता त्या बायलेचेर सांगल्यार कितें चल्लां हें, कितें चल्लां, खंय आसा हें, कोणाक तरी हें करता. ते बायलेकूय अक्कल ना की बाबा आपूण जशी आवय जाल्या तशी ती आवय आसा म्हणून आवयक मारूंक लायता, भावजयेक मारूंक लायता आनी घरान पीस दवरिना. असल्यांनी खरें म्हणून जाल्यार अशें आनी आवयकूच सांगता तो आपल्या घरांतून वच, तें म्हाज्या बापायचें घर म्हणून. त्या आवयन जाणट्या आवयन खंय वचपाचें, तेज्या परस ताका इतलो घमंड आसताना आपल्या बायले भुरगे घेवन ताणें खंय तरी दुसरे कडेन रावपाचें. आनी परत जर हेजेर अशें एक्शन कितें जाता जायत म्हणूनच तेजेर ही कारवाई करप चड गरजेचें आसा.